बाबा भयणींनो, जिवितान आमकां जेजू आपले मुणयारपण चलयता आसतना मेळटा. मार्था आनी मारिया हांगेर तो वेतालो आनी जायते फावटी तांची घरांत तो बॅट करता. लाजरस आसलो म्हणटच तो बॅट करतालो आनी ताका बरें दिसतालें तांगेर वचूंक. म्हणटकूच जेन्ना जेजू तांगेर गेलो तेन्ना मार्था जेजूचो सन्मान करूंक सगळीच हारपीत जाली. मारिया आयली आनी जेजूच्या पांयां तळा बसली. जायते फावटी बरो वावर आमी जाय तो करता, फुडें मार्था आमचे मदले जायते आसात. दोन उरफाटे आमकां दिश्टी पडटात, एक बरो वाव आनी दुसरें कोणाच्या पांयां तळा बसून भक्तीपणान सगळें देवाचें उतर आयकप. असले मनशां आमकां दिश्टी पडटात. जायतीं जाणां बरो वावर करतात पूण भक्तीपण तांकां आसना, आनी दुसरीं सगळीच भक्ती करतात पूण वावर करूंक ती फुडें सरोनात. जायतीं जाणां म्हणटात आमी वावरान चड गूल आसात. वी हॅव बीन बिजी विथ आवर वर्क टील 3 o'clock 4 o'clock इन द नायट. सकाळीं मागीर भक्ती करूंक वेळ ना आमकां पावोंक आमी पावनात. असले आमच्या जिवितान धोरण जाता. घडीक आमचेच मदले जायतीं जाणां आसत मार्था आनी मारिये भाशेन. आमी घडीक मार्था भाशेन सगळींच आरपीत जाता, सगळोच वावर आमी करता. घडीक मारिये भाशेन घडीक आमी देवाचीच भक्ती करता, घरचो वावर करूंक आमी विसरता आनी आमकां दिल्लें कार्य आमी जायते फावटी आमचे नदरे आड पडटा आनी जें कितें करूंक जाय तें आमी विसरता. मार्थाचेर आमी नदर मारया भाऊ भयणो. जेजू तिच्या घरांत आयलो, सगळीच ती उचांबोड जाली जेजूचो सन्मान करूंक जावं, कित्याक तो ताच्या घरांत एक गेस्ट कसो. आनी आमी जाणां गेस्ट आयलो म्हणटच ताका सगळें बरें आसा तें आमी करून दिवंक सोदता. हेंच मार्थान केलें. मार्था सगळीं अर्पीत जाली आनी ती समजताली मारिया आपल्याक येवन आदार करतली. घरांत किरियाद नासली, घरांत आनी दुसरी वावराडी नासली, म्हणटच मारिया आपल्याक आदार करतली. जेवण खाण जेजू करूंक जाय, तो आमचो सोयरो म्हणटा ताका बरो येवकार आमी दिवंक जाय अशें मार्था समजताली. पूण मारिया गेली आनी जेजूच्या पांयां तळ्या बसली. आनी बाबा भयणींनो, मार्था सगळीच उचांबोड जाली. उचांबोड जाल्या उपरांत तो आपलो वावर करताली, ताचो फोकस मारियाचेर गेलो. कित्याक मारिया कितें करता ताचेर तिचें लक्ष गेलें. जेन्ना आमचें लक्ष देवान आमकां वावर करूंक दिला तो तर आमी बरे भाशेन करीत, लक्ष धरून आमी आमचो वावर करीत जाल्यार आमी बरो वावर करता. पूण दुसरो कितें करता, ह्या आमच्या वावरांतल्यान आमी कंपेर करूंक गेले, आमी एकामेकाक सयर करूंक गेली जाल्यार आमचोच वावर आमी पिड्यार करता. आनी हेंच मार्थाच्या जिवितांत जालें. ती मार्था आपल्याक आदार करूंक येना म्हूण सगळी उचांबोड जाली आनी तिचो फोकस आपल्या वावराचेर सून तो मारियेचेर गेलो. जो फोकस तिणें जेजूचेर दवरूंक जाय आसलो, जो वावर आपलो सोयरो आयला ताका उदीक मोगान हो वावर करून कितेंय खाण ना पिवण ती दितली आसली, ती बाबा भयणींनो ती विसरली आनी सगळीच उचांबोड जावन रागा बरी जाली आनी गेली आनी सोम्याक म्हणूंक लागली, तुज्या फुड्यान बसल्या तुका दिश्टी पडोंक ना, सगळो जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडोंक ना. सोम्याक वचून तिणें विचार केलो आनी काय बरो जबाब सोम्यान तिका दिलो. मार्था मार्था, कितल्या वस्तूंची म्हूण डासती तुका. म्हणजे तुजो फोकस आसा, तुजें दान मन आसा तें वावराचेर न्हय, पूण तुजी भयण कितें करता ताचेर तुजें दवरलेलें आसा. म्हणटकूच तुज्या वावराचेर तुजें दान मन दवर, न्हय तुजी भयण कितें करता ती. तुजो वावर करता जाल्यार मोगान तूं कर, नाजाल्यार करी नाकाय. आपल्याक तुजो बेश्टे तूं कितें दिता जेवण तें गरजेचें खरें. म्हाका भूक लागल्या खरी, हांव आयलां तुमगे सन्मान तूं करता म्हजी, पूण म्हाका तसलें गुणगुणून जेवण तूं हांगासर म्हजो परामोस करी नाकाय. आनी बाबा भयणींनो, मारिया आमकां मेळटा गेली आनी जेजूच्या पांयां तळा बसली. 3 कडेन आमकां मारिया हें करता तें शिव वर्तमानान मेवता. घडीक जाय तीच मारिया वा दुसरी मारिया, पूण 3 कडेन आमकां मारिया मेवता. जेजूच्या पांयां तळा ती सदां काल बसलेली आमकां शिव वर्तमानान मेवता. मारिया कितें करता, देवाचें उतर ती उदीक आनी उदीक आपल्या जिवितान अणभवूंक सोदता. आपूण ती
जाणात देवाच्या मुखार आपूण पुरती न्हय फावो न्हय आसतली वस्तली तरी पुत्यान देवाचें उतर आयकूंक तें नियाळूंक आनी कशे तरेन आपलें जिवीत सुदारूंक जाय तें तिचें मन आसलें. दुसरो कितें करता तें तिका पडूंक नासलो. सोमी आयला, म्हजो गुरू आयला, ताच्या पांयां तळा बसून ताचें उतर हांव आयकतली. ताच्या उतरांतल्यान म्हाका अदीक आनी अदीक घोटाय मेवता. ताच्या उतरांतल्यान म्हज्या जिवितान आसलेलें सगळें वायट नपयस जाता. सोम्याचें दान मन तिचें आसलें. दुसरो कितें करता तें तिका पडूंक नासलें. जायते फावटी अशेंच आमचें जाता. आमी भक्ती करता भाव भयणीनो, गरज आमकां भक्ती करूंक, पूण आमचो वावरूय आमी करूंक गरजेचें. आमच्या वावरान आमी लक्ष घालूंक गरजेचें. कसलो वावर आमी करता? जायते फावटी सगळें आमी वेता, हांगातूय रेतीर जाता, हांगातूय आमचें एक दिसांचो एकांताय जाता, आमी वेता. घरान सगळी दुस्पोड, घरान सगळें निसणटण, आमच्या घरच्या मदें सगळी फूट पडलेली आसा. कित्याक आमीच ती फूट करता सगळीच. पूण भायर वचून आमी व्हडली भक्ती बाबा भयणीनो दाखोड करता. असलें करचें न्हय म्हूण आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता. दोनी आमकां गरजेची. वावरूय आमकां गरजेचो आनी भक्ती आमकां वर्क इज वर्शीप अशें जायते समजतात. ते समजतात आपल्यान वावर केलो देव आपल्याक मानून घेतलो, अशें न्हय. दोनी आमकां गरजेचें म्हूण आयचे शिव वर्तमानान जेजू आमकां दाखोवन. आनी काय बरें म्हणटा, मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. म्हणजे तूंय वावर करता, मारता, तुजोय वावर सारको आसा, पूण तुजें लक्ष तुज्या वावराचेर दवर. तूं मारिया कितें करता ताचेर लक्ष दवरिनाका. बरो वावर तुवें विचून काडला, मारयेन काडला तो खरो, पूण तुवेंनूय विचून काडला. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमचें लक्ष खंय आसा तें आमकां विचार करें. खरेंच आमच्या वावराचेर लक्ष आसा वो आमचे भक्ती आमी करता आसतना आमी वाव सोडून दिता, देवाचें राज आसा ताका आमी नाकारता जाल्यार आमकां विचार करुया. अशें करता जाल्यार आज ता निचेव करुया. आमचो वाव देवाक मानता तसलो करूं. अदीक आनी अदीक लक्ष आमी आमच्या जिविताची नवसणी करूंक वावरूंक. भक्तीपणान देवान आमकां ह्या संवसारान रचल्यान जाल्यार अदीक आनी अदीक ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक आमी वावरूंक हीच कृपा आमकां मागून घेवया.